नमस्कार. शेती संपदा कार्यावळीन आयज तुमकां येवकार. आमी आयज तालिगांव आयल्यात आणि तालिगांव म्हटल्या नंतर आमचे कडेन दोळे मुखार येता तांबडी भाजी. तांबडी भाजी ही रुचकर, पौष्टिक आणि सगळ्यांक आवडटा अशीच आसा. आणि ती तालिगांव लायता म्हटल्या नंतर आमकां खबर आसा ती कशी लायता आमी वचून पळोवंक शकता. जायते टायमार आमी अशें म्हणटात की पालेभाजी खावंक जाय, पण एकदां आमी ते पालेभाजे बद्दल कितें कितें पळयतात, खंय तरी उदकान धुता, कितें तरी करता बुरशेपणां, आनी ती मागीर आमकां नाका दिसता. पण आयच्या सद्याच्या आमच्या जिविताचें हें जर पळयत जाल्यार आमकां पालेभाजी तितलीच म्हत्वाची आसा. आनी आमी तीच गोंयकारांनी लायिल्ली, गोंयकाराचो शेतकार भाव आमचो ताणें लायिल्ली, ताज्या फार्मान आयज आमी येयल्ले आसात. तांणी 61 वर्साचे यंग तरणाटे म्हणुया आमी तांकां. 7 वर्साचेर ताणें शेतान काम करपाक सुरू केल्लो. सो ताजो एक्सपिरियन्स आनी आतां पर्यंत केल्ले कामाचे ताजे हें ताणें आपल्या बाब जाद्याची प्रॉपर्टी शेत सांबाळून तो काम करता. ते कशें करता आनी ताणें ताजी उदरगत ह्या शेतींतल्यान ताका कितें मेळ्ळें हें आमी आयज तेजे कडल्यान जाणून घेतली. नमस्कार. नमस्कार. बाब मोसेस, म्हाका एक सांग, हें तुवें लायलां तें कितें? हे लायलां ते आमी ते गांवठी कांदे आमचे. हां हां. हें बियाक घातलां तुवें आतां, पात लावन काडली बी घालून काडली. आतां ती रोवंक जाय आमकां. हां. हें आतां म्हणजे हेजी प्रोसिजर कितें आसता तुजी? हें कशें करता तूं? हे न्हू पयलीं आमी ते धाकटे कांदे आसता न्हू ते रोवचे पडटा. म्हणजे लास्ट इयर रोयलेले आमी ते. मागीर ताका वयर ती फुलां येता. फुलां येयले म्हणटच मागीर ती जून जाता. जून जाली म्हणटच ती सुकली म्हणटच काडूंक जाय. बियां काडूंक जाय तेजी सारकी. बियां काडून सुकोवन बरी करून दवरूंक जाय ती सांबाळून गेल्या वर्साची. ह्या वर्सा मागीर ते आमी कल्टिवेट करून जमीन तयार करून मागीर ते घालची पडटा बियां. ती घातल्या उपरांत मागीर ती पात जाता. पात जाली म्हणटच ती सुमार मेजमेन 1 म्हयनो लागता तेका जावपाक. आतां काडून ती मागीर रोवंक जाय वय करून. हेजो आतां केदो प्लॉट जातलो? हितूंतल्यान कितलो कांदो तयार जातलो? हितून म्हणजे कितें आतां रोयता त्या प्रमाणे आहा न्हू ते. हय. आतां रोवन बरो कुयदाद बा करी जाल्यार बरो जाता तो. एटलीस्ट ताका जाय अशें तशें 100 मिटर तरी जागो जाय. वय करच्यो पडटल्यो तेका करून सारकें बरें लेवल बा करून मागीर चोरयो मारच्यो पडटा कुदीक आनी मागीर ते घालचे पडटा एक सिंगल. तूं जमनीक कितें घालता? जमीन कल्टिवेट करता पळय न्ही, मशागत करता, तेका कितें कितें सारें घालता? ऑर्गेनीक न्ही तुजें सगळें? हय. तें कितें कितें वापरता तूं? गोबर घेता लांकडाचो 50 गोबर हाडटा आमी पदेराचो बा घेता. तो गोबर मागीर थोडें नुस्त्याचें सारें मिक्स करता तितून. तें मागीर थोडें कोंबयांचें, थोडें बोकड्यांचें सगळें मिक्स करून तें घालता. ते पयलें घालता, वय फोंडटा, लेवल करता आनी मागीर ते चोरयो मारून तें घालता. मागीर तेका 15-22 दिसांनी 2-3 सुमारांनी मागीर परतें तें घालता आनी तेका माती काडटा. मातशी माती दिता तेका ताकत येवपाक आनी ते मागीर वाडटा तें. हय. आतां तूं जो मळो केला हांगासर, तुजी तांबडी भाजी आसा, कांद्याची पात, हें आसा, कणगी आसा, गोंयची कणगी म्हणटात, किंवा ल्हानसो हेंवूय आसा, मुळोय आसा. तूं कितले तरेची भाजी हांगा लायता आनी कशी लायता? म्हणजे ताका तूं टायम कसो काडटा? म्हाका दिसता आतां तुजी 61 वर्सांतली 7 वर्साचेर येयला जाल्यार 50 वर्साचो तरी तुका आतां 53 वर्साचो हांगा अनुभव आसा शेताचो. आनी ताजे भायर तुजे स्वताच्या अनुभवांतल्यान तूं कितें सांगूंक शकतलो जे आमचे नवीन शेतकार हांगा काम करूंक एक सोदतात जाल्यार तांकां कितें सांगूंक सोदतलो? हांव ताका सांगूंक सोदतां की हें आमच्या गोंयकारांचें मेन कशें हाज्या हितून आमच्या आदल्यांनी आमी हें करून दवरलां. आतां कितें जालां, आतां कोणाक नाका हें करपाक. बरोबर. सगळ्यांचें लायफ मॉडर्न कशें जालां. पूण म्हाका तशें ना. म्हाज्या ल्हानपणीसान म्हाका त्या कामाचो मोग आयज पासून हांव कोत्तां. म्हाजें म्हणणें कितें, आमच्या दुसऱ्या आमच्या आतां आहा आमचें जनरेशन आहा न्ही, तेणी तेंच करचें अशें करचें आनी सांबाळचें आमचें गोंय सांबाळचें. गोंयची ही तांबडी भाजी किंवा जे मळे आसात ते सांबाळचे. पण आमकां
गोंयकारांक तांबडी भाजी ही जायच, हेर भाजी ही जाय. आणि ही तू डायरेक्ट दिता हांगा काय हॉर्टिकल्चराक सरकाराक दिता? ही आमी हॉर्टिकल्चराक दिता. हॉर्टिकल्चराक दिता आणि थंयच्यान तुका मागीर तुजो म्हणजे तुका इन्कम जाता वेवस्थीत, नुकसानी ना. म्हणजे शेत केलें म्हणून तशें नुकसानान आसा अशें ना. ही तुजी आवड ही जाली, पण मनशाक आवडी बरोबर हें सगळें येदें व्हडलें सांबाळ हें जेर काम करप दीस रात, कारण मेहनत आसता न्ही. हय, जाल्यार तितूंतल्यान तुका खुशी आनी समाधान दोनी मेळटा. होय, मेवता. आमचें करून तें आमकां आमचें वेवस्थीत जाता. हय. तुमी फॅमिली सगळी हाजेर तुमची वेवस्थीत हें जाता. होय, आमच्या घरा आमकां कितें जाय तें आमकां आमचें खावंक जेवंक मेवता, कोणाक दिवंकूय मेवता आनी आमचें जाता त्या प्रमाणे आमचो एक्सपेन्स आमी काडटा हेचेर. काडटा. हय. आतां सरकारी स्किमी मेळटात न्ही. तुवें न्ही आतां पळय नेट घातला न्ही, बर्ड नेट म्हणटाल, तो कित्या खातीर? म्हणजे सिटीन आसा तूं, तालिगांव तशें आतां मॉडर्न जालां बरेंशें, आनी ह्या सिटीन तुका हेर जनावरां पक्ष्यांचो कितें त्रास आसा? जनावर आमचें कितें जालां ना तालिगांव न्हू, ते पिजन्स चड जाल्या. ते दवरीत ना आमचें कितें रोयता पळय तें आमी बियां लागून तर घालीत न्हू किल्लोपाकू, ते उस्तून काडटा, कोंबयो उस्तिता पळय न्हू ते भाशेन. तेका लागून आमी सगळें कोच्चें पडलां. शेत रोयत न्हू, शेताची वाट लायता पॅडी. मातशें कितें पडलें आतां कितें जालां, चडसो आतां निमणो पावस पडटा बरोबर, आनी तें पडलें म्हणटा तें कांय दवरिना, सगळें काबार करता. तेका लागून नेट मारला आमी. तेजे खातीर हाका सबसिडी मेळ्ळा. हय, तेका सबसिडी मेवल्या आमकां, सरकारान दिल्या. ओके. आनी सरकारा कडल्यान तुका ट्रेनींग कितें कितें मेळटा? तें ट्रेनींग आमकां तिका एला फार्मान केन्नाय कोर्स आसता. ICRान आसता, एला फार्मान आसता. केन्नाय पावता तसो वयता तिका. वता. म्हणजे नवीन कितें तरी शिकपाक मेळटा. आतां तुजी सीजन वायज भाजी जी आसा, म्हणजे आतां तुवें तांबडी लायली, ही भाजी जी सगळी आसा तुजी, ही सगळी बियाची न्ही? बियाची. हय. मागीर ह्यो बियो काडून तूं कितें करतलो? ते बियो काडून मागीर ते गोवा भागीदार मागीर एग्रीकल्चर ते घेता आमचे बियां ती शेतकी हितून. म्हणजे ते मागीर परत लोकांक ती विकतात आनी तुका जाय तितली तूं दवरता. आमकां जाय ती दवरता आनी उरलेली विकता आमी. विकतात. हय. म्हणजे ते तशें प्रॉफिटेबल हें तुका. हय, तशें हा. हय, लॉस कांय ना. आतां तूं ही जो हांगासर हें करता, प्लॉट डेवलॉप करता, तातूंत कितें कितें घालता तूं? हितून तेंच आमचें सगळें पोल्ट्री मॅन्युअर आनी कितें तेंच घालता आमी. हय, न्ही प्लॉटान आतां कल्टिवेशन करता पळय. आतां तुजे कडेन मिरची आसा, तुजे कडेन टॉमॅटोय आसा, तुजे कडेन झेंडूय आसात आनी बेबी स्वीट कॉर्नय लायला दिसता तुवें. सो हें सगळें लायलां न्ही. हाजी पीक तुजें कशें येता? कितले तेंप तुका त्रास करचे पडटा? तेची मिनत आहा, म्हणजे 2-3 म्हयने कोच्चे पडटा. 2-3 म्हयन्यान जाता ती. स्वीट पोटेटो आमचे 3 म्हयने लागता. ओके. ही 1-1.5 म्हयन्यान पासून जाता भाजी. हय. म्हयनो तो 1.5 म्हयनो, मुळय जाल्यार तसो जाता. एका 3 म्हयने वयता. एकाय बीन 3 म्हयन्याचोच पिरियड. सो आतां हें जें मॅनेज करता तूं 3-3 म्हयन्यान आतां जालें, मागीर तें काडून थंय कितें दुसरें घालता? दुसरें घालूंक मेवता. हय, भाजी घालता तांबडी. तांबडीच भाजी घालता. आतां 12 म्हयने तांबडी भाजी मेळटा काय सिजनल आसता? सिजनल. म्हणजे आतां कितें आमचें ह्या वर्सा पावस लेट पडलो न्हू, पडलो ह्या वर्सा मातशें रोवपाक लेट जालो. मातशें आमी ऑक्टोबरान एंड ऑफ ऑक्टोबर फर्स्ट वीक ऑफ नोव्हेंबर बार रोयताले, ह्या वर्सा कितें डिसेंबर रोवंक पडलें. हय, चड लेट गेला. सगळें उदक आहलें शेतांनी न्हू, मेवून आहलें. मागीर ते आमी लेट रोयलें. म्हणून आतां तितलें लेट वयता न्हू, 3 म्हयने. बरोबर. डिसेंबर 5 तारखेर कितें रोयलें आमी स्वीट पोटेटोज. ओके. आतां सारकें मार्च 5 लगून जातलें काडपाचें 3 म्हयने. 3 म्हयने बरोंक जाय तेका. बरोबर सारकें. म्हणजे ते पीक येता तेका आतां तूं कितें कितें घालता? तेका आतां तें आमी कितें पोंदाक घालपाचें सगळें घालना, नुस्त्याचें, बोकड्यांचें, मागीर पोल्ट्री मॅन्युअर सगळें मिक्स करून गोबर तें घालना. मागीर तेका आतां कितें करूंक जाय, तें नुस्तें कुसत दवरता आनी तें उदक घालता. म्हणजे जितें नुस्तें हाडून आनी तें कुसोवन तेजें उदक सगळ्याक मारता. ओके. एक 2-3 उदकां घालची पडटा तेका. ती घालें म्हणजे ताचें कॉम्बिनेशन कशें, म्हणजे कितलें नुस्तें कितलें उदक तुका लागता? डायल्यूट कशें करता तूं? तें घालता त्या प्रमाणे आहा. चड घातलें कांय ना प्रॉब्लेम तुका तें. मनसज बाब, तुगेलें येदें व्हडलें फार्म करता आसतना कॉस्टूय भरपूर आसा आनी हें करता आसतना हेका उदकूय भरपूर जाय. जाल्यार तुगेली पायची बीन तशी बांय आशिल्ली? ना,
हां ही बांय आमी बांदल्या होय. आणि ती तुका सरकारान तेजेर हे दिला सबसिडी दिल्या होय सबसिडी घेतलेली आमी. ओके आता तुजे बांयक उदक 24 तास मेळटा होय. म्हणजे बाराय माही आसा होय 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 सो तुका हांगा उदकाचो प्रॉब्लेम ना ना उदकाचो कांय प्रॉब्लेम ना आमकां. आता तुजे हे बेबीकॉर्न लायता बेबीकॉर्न एक्चुली आमचे गोंयचे न्ही पूण आतां खूब जाण लायता सारकें हय तर तूं ते कशें लायता ताका वावर कितें करता तेका न्हू पयलें आमी कल्टिवेट करता ट्रॅक्टर घालता सगळें पयलें 2-3 पाट ट्रॅक्टर घालता लेवल करता सगळें आनी मागीर ती जमीन सारकी रेडी जाली म्हणटच मागीर तेका चोरी मारता कुदीन हां आनी ती बियां घालता हां एक स्वीट कोणाची हां इतले डिस्टन्स घालूंक जाय तें एक हातभर पयस ती घाल्या उपरांत मागीर जाली थोडे दिसांनी किल्लता ते 4-5 दिसांनी वयर येता आनी मागीर तेका आतां सारें दवरपाचें हेचें आमचें हें घालपाचें सगळें मॅन्युअर तें घालून मागीर माती काडपाची माती काडून तें लेवल करपाचें हां लेवल केलें मागीर वाडटा तें वाडटा 1-2 म्हयन्या भितर जाता तें स्वीट कॉर्न हय एका स्कोप कितलो आसा मार्केट कितलें आहा गोंयान मार्केट म्हणजे आतां कितें भायले येता न्हू तीच रेट ते आमकां दिता आमचे केन्ना घेतले जाल्यार तेणी हां सेम आमकां कितें आमचें ऑर्गॅनीक बा म्हणून आनी लोकल म्हणून कांय एक्स्ट्रा ना हां सेम सेम रेट हय आसता हय सेम म्हणजे हेवूय तुमी परत सरकाराकूच दिता काय प्रायवेट विकता बी प्रायवेट आतां कोणी घेता ते हां हय लोक येवन व्हरता हांगा हय हय तुजी भाजी हांगचे आजूबाजूचे लोक येवन व्हरतात लोक येता तसो कोणी आमी व्हरपाक. वखता पळय तो लोक कोण जाणा आसलेले येता आमचे वता येवन हां सो आतां तूं बेबीकॉर्न लायला किंवा आतां तुजे कडेन चिटकी आहा हय चिटकीकूय कल्टिवेशनाक कितें वावर लागता आनी कितले तेंप लागता चिरकी रोयता पळय ते न्हू तशें सेम हां जमीन कल्टिवेट केली सगळी लेवल केली वय करच्यो पडटा आनी मागीर ते वय फोडोन लेवल केल्या उपरांत मागीर त्यो बियां घालची पडटा बियां घाली मुगो 4-5 दिसां भितर ती वयर येता वयर येयली मुगो मागीर तेका ती नडणी आहा ती काडपाची आनी मागीर कितें कितें आहा तें सगळें लिंप करून मागीर तेकाय तशें सारें घालपाचें आनी माती काडपाची आनी मागीर ती जाता एक म्हयन्यान भितर जाता तिरकी हय 1 म्हयन्यान लागता हय हय 1 म्हयन्या भितर जाता तुजे आतां वेगवेगळे आसा भाजयेचे मळे किंवा वेगवेगळे तुवें लायलां प्रत्येक हेजेर तुजे इन्कमाचो असो कितें हें आसा अमक्या हितूंतल्यान इतली येणावळ येतली खर्च कितलो किंवा मेळटा उत्पन्न कितलें जाता तें आमी इन्कम म्हणजे कितें आमचें आतां हेचो एक्सपेन्स आसता न्हू हय. आमदारांचो आमच्या हां तेकाय पेमेंट करचो पडटा कामगारांक हय हां आनी इन्कम येता आमकां लॉस ना अशें कितें कोत्ता तें लॉसान पडना पडना आतां देवाच्या नांवान म्हण तूं जाता बरें बरोबर देवाचो आशिर्वाद पडोन बरें जाता हय. आनी तुका अशी खोशी आसा तूं काडून लोकांकूय दिता हय हय तें आहा आमचें बरें मागता जायतें आहा न्हू तेका दिता मेन म्हाजें पयलें तें हय हय तें दिलें मागीर उरलेलें मागीर तें खाचें आतां तूं हांगासर म्हणजे केळी घातल्यात तुवें निरपणस घातला कितें कितें आसा तुजे कडेन ह्या जाग्यान आमकडे आतां सगळें तें पळय आंब्याचीं आहा हय. निरपणस आहा केंबे आहा केळीची मागीर शेंगो आहा मुस्काच्यो मागीर चिकवाचीं झाडां आहा माड आहा हां सो आतां तुजें फुडलो प्लॅनिंग कितें आहा तूं हांगासर पपायो घालपाक सोदता हय पपायाची घातल्या हें झाडां आतां किल्लोत घातल्या ती जाल्यार रोवपाची जाल्यार त्यो रोवंक जाय म्हाका आतां काडून हां सो तुजो एक सायड जो आसा थंय तूं पपायो घालतलो हय आनी तुका हें आतां पपायाचें पीक सादारण हेचे पयलीं तुवें घातिल्ली ना पयलें फर्स्ट टायम ट्रायल करता फर्स्ट टायम ओके आनी ते मॅरीगोल्ड जे आसा ते तूं सदां लायता काय फर्स्ट ना टायम ते लास्ट इयर सावन रोयता हांव मॅरीगोल्ड ती बियां तेजो कितें बेनिफीट कितें आहा बेनिफीट म्हणजे ती आतां फुलां जाता न्हू ती काडटा आमकां न्हू देवाक घालूंक बा हय ती खूब जाता पीक तेका मॅरीगोल्ड लास्ट इयर रोयलेलें हांवें हां लास्ट इयर ती पर्पल रोयलेली हां ती पर्पल तितली बरी न्हू कोण म्हणून म्हाका येलो रोय म्हणजे पाडता येलो रोयल्या हां आतां पळोवया आतां जाता तेका बोंगे येयले आतां कितले जातली तेंपान जाता ती बी 2 म्हयन्या तेका भितर जाता ती सीजन काय लागना ना केन्नाय ना जाता ती ना ना म्हाका दिसना त्या बियां तिनू आमी बेलगोनची हाडल्या हां तिची सागर सिड्स म्हणटा बेलगम हम्म. तेका तें केल्या पुरो पयशे घाल्या पुरो एकावंटार तो धाडून दिता धाडून थिंगा दिता. ते ट्रान्सपोर्ट गाडी येता न्हू हय न्यू मार्केट पेंजीम तेंचे थिंगा अशें कडेन- कितें आहा तें धाडून दिता मागीर थिंगा वचून कलेक्ट करपाचें हां. पेमेंट पयलो करचो पडटा ओके ऑनलायन हय ऑनलायन आतां तूं गुगल पे बांय ना गेल्या पयलीं बायेक सबसिडी घेतल्या सरकारची तुका कितें कितें मदत मेळटा एज अ शेतकार भाव म्हणून जायत्यो स्किमी आहा मोदीन बीन जायत्यो स्किमी केल्या शेतकारां खातीर हय सो तुवें तुजे कडेन आतां कितें कितें आसा फॅन्सींग आसा
सोलार फेन्सिंग घेतला? ना, सोलर घेऊन ना आम्ही. सोलराचे करपाचे आहा आमी केला, एप्लाय केला. एप्लाय केला. आणि बाय केली? बाय केली. बायक सबसिडी घेतली? बाय हे नेट केला तुवें? नेटाकूय सबसिडी मेवल्या आमकां. ओके. आणि तुका ऑर्गॅनिक हे मॅन्युअल म्हणजे खत बीत ते दितात? सरकारा कडल्यान मेळटा ते तू तयार करता? प्रायवेट हाडून कोत्ता. तू प्रायवेट हाडून तू तयार कोत्ता. मोसेस बाब, तुगेली ही बाप जाद्याची माय पायची प्रॉपर्टी, बरोबर? तर त्यांनी काम करून इतली सांबाळून पणजे सारके सिटीन तालिगांव ही प्रॉपर्टी आसा, त्या प्रॉपर्टीतून इतलें काम करता की तितूंतल्यान इतलें आयज हांगासर पळयत जाल्यार आमकां खूब बरें दिसता. जाल्यार तुका आयचे गोंयकार तरणाट्याक कितें दिसता सांगपाक? म्हाका सांगपाचें आहा कितें, आतां पळय आमी हें केलां न्हू, ते आमचे फुडले तरणाटे आहा पळय तेणी सगळ्यांनी तेच भाशेन कोचचें आनी सांबाळचें. आपल्या कोणाचें जाणट्याचें शेत आहा, जागो आहा, कितें आहा पळय तो सांबाळचो फुडले पिळगेक. आनी आपले मेहनत करून फुडले पिळगेक दोचचें. बरोबर. आयज तुजे कडेन हांगासर पळय ल्हान ल्हान म्हणजे तुवें आतां परत माडाचीं बी घातलां, म्हणजे कावाते घातल्यात. ते कावाते तुका लावंक जाता, कोणाक दिवंक जाता, किंवा तेजे तूं एक नवीन कल्टिवेशन सुरू करता. तशेंच केळीं आसा. हो जो प्रोसेस आसा ते काडप दिवप, हितून विकप नासतना तूं आपलेपणान दिता, जें आयज खंय तरी बंद जालां. तूं म्हणटा हांव काडटा आनी कोणाकूय बरें मागत्याक दिता, विकना सगळें, बरोबर? जाल्यार तें ही मनीसपण, हें मनशेपण तुवें आयज राखून दवरलां, बरोबर? तेजेर तुका कितें दिसता? अशें चालू आसा आयज काल, काय लोक पयशा फाटल्यान वता? ना, आयज काल कितें जालां, लोक सगळो पयशांचें पळयता. लोकांक पयशे मेवल्या पुरो, फास्ट मनी. आपले फुडले पिळगेचें कांय चिंतिना. विकलें सोडलें, पयशे मेवले जाले, अशें जालां. पूण हें सारकें न्हू. चिंतीत जाल्यार फुडें एका तेंपार कितें जातलें आमी? आमचे भायले येता पळय ते आतां आहा, लोक जियेता तेजेर. फाल्यां तें बंद जालें, लोक कितें खातलो? कोविडान कितें जालें? तुवें तेन्ना भाजी कितल्या लोकांक दिली? हय, खूब. कोविडाच्या टायमार खूब लोक कितलो डिमांड हिंगा गर्दी पडटाली भाजी व्हरोंक. त्या तेंपार कांय भायली भाजी पयशांनी बंद जालेलें न्हू. हय. आनी तेन्ना कितें आमचें आतां पळय गोंयची कितें भाजी आहली म्हूण लोक वागलो, बरोबर. वाचलो म्हणटात आमी. कित्याक आतां हळू हळू शेतान सरकारूय बरी मदत करतात, भुरगे तरणाटेय बरे येतात. सो हें सगळें करता आसतना तुवें आयज हें सांबाळून दवरलां आनी फुडले पिळगेक तूं बरें ऑर्गेनीक भाजी दिता. तुका हांव गोवा दूरदर्शनच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी पळयलें शेती संपदा ह्या भागान तालिगांवचो आमचो मोसेस मोंतेरो, जेची पाय मायची प्रॉपर्टी, म्हणजे तेणें सांगलें जवळ जवळ 53 वर्सां, 53 इयर्स तो ह्या जागेन काम करता. 7 वर्साचो आसतना तो हांगासर आयिल्लो आनी ताचे नंतर म्हणजे खरें म्हणल्यार आमी ताजें कौतूक करपाक जाय, कारण आयज सिटीन अशी जागा आसली जाल्यार लोक विकपाक वतात, ती तेणें न करता ती सांबाळून तेजेर तो उत्पन्न कश्ट करता. एक ताणें फॅमिली हाडून दवरल्या, हार्डवर्क करता आनी गोंयची तांबडी भाजी आसूनी, निरपणस आसूनी, केळी आसूनी, एक आमचे गोंयकाराचे म्हणून तो कणगां आसूनी, तो तें लायता आनी हें सांबाळटा. हेची देख घेवया आनी परत आमी आमच्या गोंयकाराच्या शेतकार भावाक मेळुया. देव बरें करूं.